गणेश बाबा आयज तुमकां कितें फायदो जालो तुमकां आज ऑनलायन डिस्कशन करून आयज आमकां जे केंद्रीय मंत्र्यान जे आमकां सांगले आसा ताजो आमी पुरेपूर फायदो करून घेतले। ज्या स्किमीचो जी स्कीम आसा ती आमच्या गोंयांत भरपूर खुबशे जाणांक आतां जी ताणें सांगल्या लखपती दिदी आमच्या गोंयांतल्यान जर परदेशांत वचून भायर राष्ट्रांत वचून तेणें जो आमचो कुळमी साडीचो जो लोकांक ते वचून सेल केलो आनी ताजेर खुबशे आमचे भयणी हेजे फुडें करूं शकतल्यो। आनी आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांच्यांनी ज्या दिदीन तांकांय तेणें फुडें काडलो तेजी आज तें मार्गदर्शन तांकां लोकांक मेळ्ळें ज्या भयणी आमच्या त्योय बऱ्यो फुडें वयतल्यो। आनी एग्रीकल्चर जी स्कीम आसा ती आमी आतां ज्या लोकांनी पळयल्या एग्रीकल्चर भावांनी ताजोय खुबशे जाणां बेनिफीट जातलो। कांय जाणां खबर नासलें की जे कृषी कार्डा वयल्यान लोन मेळटा जी 1 लाख लोन जी मेळटा ती खुबशे जाणां खबर नासली 4% लोन मेळटा। आतां ज्या आमच्या भावांक ती कळ्ळी आसा ते पूर्ण बेनिफीट तेजे घेतले। अशें काणकोणकारांक हो खरो फायदो जालो काय कितें आयज ऑनलायन येवन? हय जाला, भरपूर फायदो जातलो। ज्यो स्किमी आज दाखयतात ज्यो लोकांक खबर नासल्यो त्यो आज तांकां कळ्ळ्यो ह्या हेजे वयल्यान तेजो भरपूर फायदो जातलो। आयज आमचे काणकोणाक जे पारंपारीक जे शेतां करता तांकां खुबश्यो डिफिकल्टीज फेस करची पडटा। आयज आमचे श्रीस्थळ ज्या भागांक हांव सरा कडेन एक मागणी करता की जे गवेरेडे आसा ते पूर्ण शेत लोकांक नश्ट करपाक लागलेले आसा आनी ताजेर कांय तरी सोल्युशन काडचें। आनी गोवोरमेंटान म्हाका दिसता एक पयलीं रानाक जे आज रानाक जे तांकां खावपाकाय मेळना म्हणून ते शेतां वयता, पूण जी फळांची जी झाडां आसा ती आमचे दोंगरार चड करून ती लावची जेणे करून ते जी जनावर आसा जी पळय गवे खेती माकड जे आसा ते वयर रानाकूच उरचे आनी जी आमची ह्या हितून भितर कामतां भितर पडटा ती भरनय म्हणून काही कितें तरी एक सोल्युशन काडचें। आयचो जो खाशेलो कार्यक्रम जो आसलो शेतकी खातें आनी ग्रामीण विकास यंत्रणा हाच्या मार्फत केल्लो गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री मानादीक डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्याचे शेतकी मंत्री रवी नाईक आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी बाकीचे जे स्वयंफळ मित्र हाजे वतीन आयोजीत केल्लो। हाजे खास म्हणल्यार कितें आसलें की हो जो कार्यक्रम जो आसा खास करून शेतकी खात्याचो ज्यो शेतकी खात्याच्यो स्किमी आसा भारत सरकाराच्यो आनीक गोंय सरकाराच्यो तळागाळा पर्यंत पावच्यो। आमची जी प्राकृतीक शेती आसा ती आमी आतां फुडें कशें व्हरतले हाजेर ज्ञान दिवपा खातीर आनीक शेतकाऱ्यां पर्यंत ज्यो येवजण्यो कश्यो मेळटल्यो हाजें एक सविस्तर आमचे मानादीक भारत सरकारचे शेतकी मंत्री मानादीक शिवराज सिंग चौहान हांणी आमकां आयज गायडन्स केलें। आनीक गोंय राज्याचे आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां सदांच मार्गदर्शन करतात, तशें रवी नाईक शेतकी खात्या कडेन सदांच आमकां फुडें व्हरपाक प्रयत्न करतात। शेतकी खात्याचे जवळ जवळ 70-80 स्किमी आसा ज्यो भारत सरकार आनीक गोंय सरकार दिता। आतां तेतून ज्यो आसा ठिबक सिंचन आसा जावं सिंचाई योजना आसा बांय मारपा खातीर जावं पंप बसोवपा खातीर त्यो भारत सरकार तांकां हें दिता, अनुदान दिता आनी गोंय सरकार दिता। आनी दुसरी जी आसा कम्युनिटी फार्मींग आमी ज्यो सिंगल आमी शेतकार जे शेतकी खात्याच्यो येवजणी घेताल्यो तांकां कितें जातालें एक एकट्याक फुडें सरचें पडटालें, पूण कम्युनिटी लेवलाचेर जर 30-40 शेतकार एकठांय येवन जर ते येवजणेचो लाभ घेता जाल्यार तांकां तें बऱ्या पडटा। आनी तेतून तांकां सगळे तरेचे जी येवजणी ज्यो आसा तेतून जे यांत्रीकरण आसा तांकां ठिबक सिंचन दिवं येता जावं स्प्रिंकलर इरिगेशन दिवपा येता, पंप दिवपा येता, जावं इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करपा खातीर ज्यो लागणारी मशिनरी आसा ती ह्या येवजणे अंतर्गत दिवपा मेळटा। तेज्या व्यतिरिक्त जी आसा आमी आधारभूत किंमत आमी दिता, भात शेती आसा, काजू खाती आसा जावं ऑयल पाम आसा, ह्यो जी आसा आधारभूत किंमत शेतकाऱ्यांक आमचे जर काणकोणचे जे शेतकार जे आसा गेल्या वर्साक आमचें जें अनुदान दिल्लें जवळ जवळ 4.36 crores शेतकारांक आमी अनुदान 4.36 crores रुपीज आमी जवळ जवळ 3000 शेतकारांक दिल्ले। आनी अंदूच्या वर्सा आमी जवळ जवळ ऑगस्ट पर्यंत 1.40 crores जवळ जवळ 2700 शेतकारांक दिल्ले आसा। आनी मागीरच्या वेळार आमकां तांकां अनुदान दितले। खास करून आतां जी पावसाक लागून जी नुकसाणी जाल्ली आसा शेतकरी आधार निधी ही शेतकारां आमी चवथी पयलीं आमच्या माननीय मंत्र्यान सांगले आसा। आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे कडेन सदांच ह्या विशयाचेर घेता आनी जवळ जवळ 60 शेतकारां आमचे जे शेतकारांक नुकसाण जाल्लें आसा सो तांकां चतुर्थी पर्यंत आमी जे आसा तेंची येवजण आमी आधारभूत जावं तांकां जो आधार जो आसा तांकां आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले।
ज्यो भारत सरकारच्यो येवजणी ज्यो आसा यांत्रीकरणा खातीर आसूं जावं बाकीचे खंयच्यो आसा त्यो आमी शेतकऱ्यां पर्यंत पावयता. आमच्या पंचायत लेवलाचेर आमी जे कृषी मित्र आसा तांकां बसोवन जे शेतकऱ्यांक जर काही एप्लिकेशन भरपाक परवडना जाल्यार आमी थंय तांकां वचून त्या शेतकऱ्यांचे थंय तांकां एप्लिकेशन घेता आनी गांवां वचून आमी त्यो शेतकऱ्यांक ज्यो येवजणी आसा भारत सरकाराच्यो तांकां तेंचे पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आमी नॅचरल फार्मिंगाचेर कालूच एक शिबीर घेतलें जवळ जवळ खोतीगांवांत. ही खोतीगांव विलेज जी आसा आदर्श गांव आसा, आदर्श विलेज जावन आसा आनी ताका एवॉर्डूय बी मेळ्ळो आसा. सो नॅचरल फार्मिंगाचेर आमी जी आसा जावं प्राकृतीक शेतीचेर आमी भर दिता जावं तितून आसा म्होवाचें आमी पालन पोशण करपा आसा जावं सेंद्रीय खत जें आसा करपा खातीर आमचें कंपोस्टींग म्हणटा तेजेर आमी भर दिता आनी गोंय सरकार तेजेर भरपूर अनुदान दिता. आमी गोबर गॅसा खातीर गोबर गॅस कोणी बांदता जाल्यार ताकाय अनुदान दिता. अश्यो वेगवेगळ्यो येवजणी आसा जी आमचे गोंय सरकार आनी आमच्या काणकोण वाठारांत आमी राबोवपाचो प्रयत्न आसा. सो ह्यो येवजणी सगळ्या शेतकारां पर्यंत पावपाचो आमचो यत्न आसा आनी आमकां शेतकारां कडल्यान सगळ्यांक प्रोत्साहन मेळटा. इतले स्किमी आसा त्यो फार्मर्सा कडेन पावपाक कित्याक कमी पडटा? ते गव्हर्मेंट कमी पडटा काय फार्मर्स घेवपाक कमी पडटा? चडश्यो येवजणी ज्यो आसा आमच्या शेतकी खात्या मार्फत एटलीस्ट काणकोण तालुक्यांत जावं बाकीचे ह्या वाठारांत आसा शेतकाऱ्यां पर्यंत पावता. आमी आतां गांवां वचून मिटींग घेता जेणे करून शेतकाऱ्यांक एखाद्या वेळी जर कळना काही शेतकार जे आसा ते फुडें सरना पूण आतां आमी तेंचे कडेन गांवां वचून आमी पंचायती लेवलाचे आमचे कृषी मित्र वता आनी थंय बसतात. जर कोणाक एप्लिकेशन भरपाक सुद्दां कळना जाल्यार तांकां आमी ते भरून घेता आनी ज्यो येवजणी ज्यो आसा तांकां एक्सप्लेन करता जेणे करून तांकां सगळ्यांचें अनुदान मेळटा. सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.